सरकार तुमच्या दारी हे येवजणे खाला ज्यांचे प्रश्न सुटावे झाले नात त्यांचे प्रश्न जाग्यार घालपाचे यत्न करतलो. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले. माझे घर येवजणेची प्रमाणपत्रां फोंडेकारांक वाटली. फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरात सरकार तुमच्या दारी कार्यावळ झाली. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान येवजणेची खोलायन माहिती दिली. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर, WRD मंत्री सुभाष शिरोडकार, प्रियोळचो आमदार गोविंद गावडे, फोंडेचो नगराध्यक्ष वीरेंद्र ढवळीकर, नगरसेवक रितेश नायक, दक्षिण गोंयची जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस आणि सरकारी अधिकारी कार्यावळीक हजर असले. भुरग्यांनी इंटर्नशीप करपाचो उलोय सीएमान ह्या समयार मारलो. सरकाराच्या वतीन सुरवात करता आणि सगळ्यात पयली तो फोंडा महालांतल्यान अंत्रुज महालांतल्यान आमी हो कार्यक्रम आज सुरवात करता. तुम्ही सगळेजण भाग्यवान आसात कारण हो कार्यक्रम आज आमी फोंड्याच्यान सुरवात करता. सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम कित्या खातीर आनी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान कितें कितें जातलें हांव चड वेळ उलोवचो ना. बट सामान्य मनीस एकदां मामलेदार ऑफिसा पासून डेप्युटी कलेक्टर जावं हेल्थ सर्विसीस ह्यो सगळ्यो गरज्यो एकदां वता आसतना 100% तेज्यो सुटावो जातात अश्यो ना. 100% सुटावो न जाता एकदां पेंडींग उरता आनी त्यो मागीर तो फावटी मारच्यो पडटा म्हणून एकदां तश्योच साडून वता. बट त्यो एका दिसाच्या आत म्हणजे बाब सुदीन ढवळीकर हेंच्यांनी म्हटलें तशें एखाद्या कामाक जर 10 दीस लागो येता जाल्यार ते एकाच दिसान म्हणजे मुख्यमंत्री आनी मंत्री जेन्ना येवन बसले तेन्ना ते एकाच दिसान सुटले जावंक शकता. म्हणून हांव सांगता कारण ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आतां 11:30 जाल्यार दनपारां 2 पर्यंत हांव स्वता हांगासरूच आसतलो. प्रत्येकाक जेका वैयक्तीक म्हाका मेळपाक जाय, म्हाका समस्या सांगपाक जाय तांणी स्टेजीच्या लेफ्ट सायडींतल्यान वयर येवचो, म्हाका सांगचें आनी रायट सायडींतल्यान सकयल देंवचो. पण ज्यांका ज्या अधिकाऱ्यांक मेळपाक जाय, ज्या डिपार्टमेंटान जेंचे प्रॉब्लेम्स आसतले तेंच्यांनी त्या कावंटराचेर वचून आपलो प्रॉब्लेम्स तांच्या कडेन मांडचो, तांच्या कडेन सुटावो करचो. जर तेंच्यांनी सुटावो जायना म्हणून सांगलो जाल्यार परतूय म्हाका सांगचो. तांकां सुटपाचें सोल्युशन कितें हें हांव नक्कीच तांकां एज अ मुख्यमंत्री ह्या नात्यान तें सोल्युशनूय दिवपाक शकता. म्हणून म्हजी सगळ्या लोकांक रिक्वेस्ट आसा आनी घाई करची न्ही. हांव सगळ्या जाणांक मेळ्ळ्या शिवाय हांवूय वयचो ना. दुसरी गजाल आमचे सरकारी अधिकारी जितके जाण हांगासर आयल्यात ते दनपारां 1 वचूंक येवंक ना. ते तुमच्या खातीर आयज सांजचे 6 पर्यंत हांगाच आसतले. हाजे पयलीं तुमी सगळ्या जाणांची काळजी घेवपाक जाय आनी तुमचे प्रश्न सुटावे जाल्या शिवाय कोणूच हांगासर वयचो ना. आमकां सगळ्या फोंडेकारांचे, फोंड्या तालुक्यांतल्या लोकांचे जो आयज समस्या आपली घेवन आयला ताची समस्या सुटावे जावपाक जाय. म्हजें घर ह्या योजनेचो फॉर्म आसतलो. हांव कळपा खातीर सांगता म्हज्या घराच्या योजनेचो शुभारंभ आनी जरी आमी अमितजी शाह हांच्या हस्ते पयलो अर्ज दिवन तेची सर्टिफिकेट दिली. फोंड्या तालुक्यांतलो आज पयली सर्टिफिकेट जी आसा 1972च्या घराच्या पयलीं आज हांगासरूच दितले आनी फोंड्या तालुक्यांतल्या लोकांचो शुभारंभ जो आसा तो हांगा जातलो. आनी म्हणून अशा पद्दतीत लोकांच्यो समस्याच्या बरोबर आमी खासा करून आमी म्हणटा की युवकांच्या खातीर आनी महिलांच्या खातीर वेगवेगळ्यो योजना ज्यो सरकाराच्या दरबारान आसा खुबश्या जाणांक एकदां खबरूय ना. हांव पळयता की फाटल्या 2 ते 3 दिसाच्या भितर फोंड्या तालुक्यांतले जवळपास 100च्या पेक्षा चड भुरग्यांक आमी एप्रेंटिसशीप प्रोग्रामाक काल 2 दिसाच्या भितर जॉईन करून दिले. आनी आज परत एप्रेंटिसशीप कावंटर आमी भायर लायला. म्हणजे ग्रॅज्युएट आसतलो किंवा अंडर ग्रॅज्युएट आसतलो एकूय भुरगो बेकार उरचो न्ही. तेणी सुरवात आपल्या करियराची एप्रेंटिसशिपांत करची किंवा ताका एक्सपिरियन्स मेळचो, कामाचो अनुभव मेळचो. कारण ती सर्टिफिकेटूय तेच्या खातीर म्हत्वाची आसा. म्हणून हांव सांगता सपोज जर कोण आयज हांगासर येवंक ना आसत जाल्यार तांच्यांनी ताका कॉल करून आफोवन घेवचो आनी निदान आमच्या एप्रेंटिसशिपाच्या कावंटराचेर वचून तांणी समजून घेवन त्या एप्रेंटिसशिपाक जॉईन जावचो. जेणे करून आमकां उरलेले आनीकूय बी 150-200 भुरग्यांक आयच्या दिसाच्या भितर आमी एप्रेंटिसशीप जॉईन करून घेतले. एक लक्षात घ्या 4 आमदार आसात. बाब रवी नायक पयलीं आशिल्ले, आज आमचे तर नात. पूण ताका ताजो पुत्र जो आसा पळय न्ही तो आज खानाक खाण लावन काम करता. इतर बाकीचे आमचे सोशल वर्कर आसात तेय बी तशेंच काम करतात. आनी म्हणून एक ल्हानशी सुचोवणी सगळ्याक तुमकां आमकां की अंत्रुज महाल जो आसा पळय न्ही तो 12 महालां पैकी 1 नंबराचेर आसपाक जाय विकासा संबंदी, उदरगती संबंदी, प्रगती संबंदी. आनी त्या नदरेन मागीर सगळे लोकांचे सहकार्य, निवडून आयले सगळे लोकांचे सहकार्य हें आसूंक जाय. हांव एक ल्हान एग्जाम्पल दिता. फाटलें 1 वर्सभर 2025 माननीय पावर मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्र्या कडल्यान म्हाका जायतें सहकार्य मेळ्ळें आनी 4 गांव म्हणजे जे आसा पळय न्ही ते अंडरग्रावंड केबलींग जालें, सोंपलें. 150 कंप्युटर हे ट्रान्सफॉर्मर्स सगळे कनेक्ट जाल्ले
आनी त्यामुळे जालें अशें की हांव पयलीं आठवड्यांतल्यान 2दां पावर सप्लायचे अधिकाऱ्यांक आपयतालो. तो मागीर हांगसर कोंकणीकर आसूं किंवा सावंत आसूं किंवा आमचे जे आसा ते आसूं हांकां आठवड्यान 2दां आपयतालो. ट्रिपींग कितलें जालें, खंय जालें, कारण कितें वगैरे वगैरे वगैरे. आतां फाटल्या 3 म्हयन्यांत म्हाका तांकां आपोवपाक पडलेंच ना, कारण आमची पावर जी आहा पळय ती वचत ना. पूण हे पद्दतीन आमच्या एकंदरीत सगळे फोंड्या तालुक्यांत आनी गोंयभर सुद्दां हें जावंक जाय, जेणे करून कामाचो निपटारो जो आसा पळय न्ही तो कमी जावपाक जाय. एक बरी येवजण माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान जेन्ना चालू केली आनी ताका लागून कितलेशेच 24 तासांत प्रश्न सुटू शकता हे सबंद गोंयांत आमच्या सरकारान दाखोवन दिलें. आनी त्या खातीरूच जेन्ना हो विचार मुख्यमंत्र्याच्या मनात परत आयलो तेन्ना पयलेंच फंक्शन आमच्या फोंड्या वाठारांत दवरलें. हांव ताचें मन पसून अभिनंदन करता आनी स्वागतूय करता. आज विविध विशय आसा जे विशयाचेर चर्चा जावपाक जाय. सगळे विशय एकाच रातीत सुट्टले अशें ना, पूण चर्चा करता आसतना लोकांनी लक्षांत घेवपाक जाय की आमकां वेगवेगळ्या विशयाचेर आन्सरां मेळटली ती फॉलोअप आन्सरां आसतली. आनी ही फॉलोअप आन्सरां पूर्ण करपा खातीर प्रत्येक ऑफिसरांनी आनी आमी काम करपाक जाय. आनी त्या खातीरूच सरकार तुमच्या दारी ही योजना आखिल्ली.